गणेशोत्सव युवक मंडळ तांची कमिटी मेंबर जे पार्टिसिपंट्स आयले तांचे फॅमिली मेंबर आयले आनी सगळ्यांचे हांगा हांव स्वागत करता. भजनी स्पर्धा भजनांचे आनी आमचे म्हज्या फॅमिलीचे बरें पयलींच्यान कनेक्शन आसा. आमचें जें मूळ घर आसा तें दामोदर साल एन्सेस्ट्रल हाऊस. थंय नाम बाबाचें देवूळ आसा आनी ल्हानपणांतल्यान थंय आमी सोमारच्या सोमारा भजनां जातात आनी आमी थंय वताले. अजूनय वतात. आतां चड टायम मेळना पूण टायम मेळटा तसो आमी वतातूच. आमी हें भजन आयकुपाकूय आमकां आवडटा आनी करपाकूय आवडटा. तशेंच हांव स्वता पकवाज वाजोवपी, स्वता तबले वाजोवपी, स्वता पेटी वाजोवपी, स्वता गिटार वाजोवपी आनी थोडी जाता तशें ट्राय करून पदाय म्हणपी. पूण दुसरें आमचें रिलेशन तांचे बरोबर आसा म्हणटा तें म्हजो तो पणजो आसा जो म्हज्या आज्जेचो जो बापूय आसा तांचें नांव मलबाराव सरदेसाय आनी ते गोंयचे एक नामनेचे पकवाज वाजोवपी आनी तांच्यांनी एक कलाकार अशे आसा तांच्यांनी गोंय भरूच न्ही जाल्यार गोंयच्या भायरूय आपलें भरपूर व्हडलें नांव केलां. आतां हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे जे जितले म्हाका म्हजी आजी सांगताली, म्हजो डॅडी सांगतालो की गोंयांत खंयी फंक्शनां जावं, कसलीय कॉम्पिटिशनां जावं, की मागीर पेडण्या टू काणकोण जावं नाल्यार वास्को टू मोल्या जावं, ते सगळे स्पर्धेंत पार्टिसिपेट करताले आनी स्पर्धेंत पार्टिसिपेट करून तांचो टॅलंट दाखोवन तांच्यांनी आर्ट फॉर्म परफॉर्म करून तांच्यांनी आपलें नांव केलें आनी अशे तरेन नांव केलें की आजूय लोक तांची याद करतात. आतां तेन्ना इतले प्लॅटफॉर्म नाशिल्ले, जे तेन्ना सोशल मिडिया, डिजिटल मिडिया टू टीव्ही, फोन तितले नाशिल्ले. आज आसा, पूण आज प्रॉब्लम असो जाता की आज कॉम्पिटिशनां तितली जायना. आतां सार्वजनीक जी गणेशोत्सव युवक मंडळ आपल्या सायडींतल्यान प्रयत्न करता, कित्याक गोंयची भजनां म्हणटा तें आमचें ट्रेडिशन, आमचें कल्चर तें आमी राखून दवरपाक जाय. दुसरें आमी ओपिनियन पोल म्हळ्यार गोंयची अस्मिताय जी आसा, ओपिनियन पोल हे 60व्या वर्सांत भितर आसा आनी ओपिनियन पोल आमी कित्याक झगडले, कित्याक हाडलो, कित्याक मेळ्ळो आमकां गोंयची आयडेंटिटी राखून दवरपाक. आनी आमची जी गोंयची भजनां आसा तांचे युनीक टोन, युनीक ट्यून आसा, ती फाल्यां नॉर्थाक जावं सावथाक जावं, एक्स्ट्रीम नॉर्थाक जावं एक्स्ट्रीम सावथाक जावं, तरेतरेचे वेगळे वेगळे तरेन शिगम्याचो आमचो वेगळो टोन आसता, आमचो धाल्यांचो वेगळो टोन आसता, गुलालाक आमचो वेगळो टोन आसता. म्हळ्यार तरेतरेचे आमचे युनीक टोन आमचे एक आसता जे आमी आज राखून दवरपाची गरज आसा फुडल्या पिळगे खातीर. आतां सार्वजनीक श्री गणेशोत्सव युवक मंडळ हे फाटले 39 वर्सां जालीं स्पर्धा ऑर्गनायज करता, भुरग्यांक प्लॅटफॉर्म दिता. खरें म्हळ्यार ते सरकारान जें काम करपाक जाय तें काम करता. ही कामां सरकारान करपाची. सरकारान जाता तितले भजनी स्पर्धाक प्रोत्साहन दिवपाक जाय, जाता तितले भुरग्यांक प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय, जाल्यारूच आमचे भुरगे फुडें स्टेट लेवलूच न्ही जाल्यार नॅशनल लेवलार परफॉर्म करपाक शकतले, आपलें नांव करपाक शकतले. हांव सार्वजनीक श्री गणेशोत्सव युवक मंडळाक मनाक आदांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की ते एक भुरग्यांक हो प्लॅटफॉर्म दिता, प्रत्येक वर्सा पार्टिसिपेशन घेता, तरी ते रेस्ट्रिक्शन हाडटा म्हणून 12 घेता जाल्यार थोडी आशिल्ले जाल्यार ते आनी थोडी घेवपाक शकताले. म्हणून हांव आनी एकदां तांकां मनाक आदांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की हांवें तांकां लास्ट टायम सांगिल्लें की फुडल्या वर्सा हें फंक्शन आनी मोठ्या तरेन जावचें आनी म्हाका हांगा येवपाक मेळचें. तांच्यांनी म्हाका हांगा आपयलें म्हणून थँक्यू व्हेरी मच. आनी आज रामराव नायक सरूय हांगा आसा, अविनाशूय आसा, अविनाश म्हजो बरो फ्रेंड. सो रामराव नायक सरा म्हऱ्यान जावन म्हाका उलोवप मेळ्ळें म्हजें सगळ्यांत मोठें भाग्य अशें हांव मानता. दुसरें हांगाचे पार्टिसिपंट जाल्यार तांकां ऑल द बेस्ट विश करता. म्हजी दोन उतरां आयकलीं म्हणून मनाक आदांतल्यान तुमचें देव बरें करूं म्हणटा.